पळयात आमची बिर्याणी पळोवंक शकता इल्लें आसा. हे पळयात आमची प्लेट काय बरी यम्मी अशी आसा. फुल्ल्यांक आमच्या बरो हुंगा आनी मिरी. वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. कशी आसा सगळी? आय होप सो तुम्ही सगळी बरी आसतले. सगळी बरी आसपाक जाय. आम्ही बीन बरी आसा. आनी आयचोय ब्लॉग न्हय, हांव किचनानसून स्टार्ट करता. आनी सरये पळयात नुस्तें फ्राय बीन करप चालू आसा, कारण भरपूर लेट जालो. आयज आमकां जेवण करपाक स्टार्ट करूंक 12 जावन गेले, तरी आयज आमचें जेवण अजून कांय स्टार्टूच जावंक ना. आनी तुमकां लागून आयज बरी अशी रेसिपी घेवन येयल्ली आसा. खरें सांगूंक ना जाल्यार म्हाका अशें न्हय, खायनशें दिसतालें, भरपूर दीस जाले. थंबनेला वरसून तुमकां कळत आसतलें कितें शेअर करपाचें. सो आयज न्हय तुमचे बरोबर एक बरी अशी रेसिपी शेअर करपाच्या, तर प्रॉन्स बिर्याणी तुमचे बरोबर शेअर करपाच्या. जितली आमकां खावपाक मजा येतली न्हय, तितलीच तुमकां पळोवपाकूय मजा येतली. सो प्रॉन्स बिर्याणी आनी कुल्ल्यांचें हुमण कशें कितें करता तें तुमचे बरोबर शेअर करपाच्या. सो गाईस चला तर टायम वेस्ट करया नाका, स्टार्ट करया रेसिपी करूं, कारण ऑलरेडी आमकां लेट जाला जेवण करूं. सो चला प्रॉन्स बिर्याणी आनी कुल्ल्याचें हुमण कशें कितें करता तें पळोवन घेवया. आनी लास्टाक न्हय तुमकां हांव ट्राय बी करून दाखयतलें आयची थाळी कशी कितें आहा ती. आयच्याय थाळयेन भरपूरशें कितें आसतलें. सो लास्टाक न्हय हांव आनी मम्मी तुमकां ट्राय करून दाखयतलें. आनी हांगसर नुस्तें फ्राय करप चालू आसा सद्या. सो चला टायम वेस्ट करया नाका, प्रॉन्स बिर्याणी पळोवन घेवया. आनी ताका लागून कितें कितें साहित्य घेतलां तें पळोवन घेवया. तर हांगसर न्हय सगळ्यांत पयलीं आमी सुंगटां घेतलेलीं आहा, मोठीं सुंगटां घेतल्या. तेज्या उपरांत हांगसर न्हय बासुमती तांदूळ घेतलेले आहा. तुमकां जाय जाल्यार तुमी बिर्याणी तांदूळ घेयात. आनी आमी न्हय आमच्या अंदाजान अर्दो किलो अशे तांदूळ घेतल्या. तेज्या मागीर हांगसर घेतला दोन कांदे घेतलेले आहा उबे चिरून, तेच बरोबर ओली कोथंबीर. परत हांगसर एक कांदो हांवें चिरून घेतला भाजपाक लागून. तेज्या मागीर मिरसांगो घेतले अशे कट करून. दोन टमाटां घेतलेली आहा, लिंबू घेतला, घरगुती गरम मसालो घेतलेला, बिर्याणी मसालो घेतला, आले लसूण पेस्ट, खडे मसाले आनी दही घेतलेले आहा. सो गायज पळोवंक शकता हे आसा माझे सगळे साहित्य. तर सगळ्यांत पयली न्हय सुंगटां जी आसा न्हय ती मॅरिनेट करून घेवया. आनी तांदूळ जे आसा न्हय ते आमी उदकान घालून मातशें फुगत दवरया. सुंगटां न्हय मॅरिनेट करून घेवया. तर सगळ्यांत पयली हांगसर मीठ एड केलें आमी. मीठ आसा न्हय ते तुमी तुमच्या अंदाजान एड करा, जशी तुमची सुंगटां आसा तशी. आनी सुंगटां जर तुमकां मोठी नाका न्हय जाल्यार तेजे पीस सुद्दां करूं शकता तुमी. तेज्या मागीर एड करा लिंबू, हांगसर एड करा बिर्याणी मसालो इल्लोसो एड करा हांगसर. तेज्या मागीर हळद. आनी हांगसर न्हय आमी इल्लोसो घरगुती गरम मसालो एड करता. तुमकां जाय जाल्यार तुमी एड करा ऑर ना बी एड केल्यार जाता. मागीर आले लसूण पेस्ट, तेज्या उपरांत इल्लेशे धोय. धोय बीन तुमचेर आसा, तुमकां जाय जाल्यार एड करा ऑर ना बी एड केल्यार जाता. मागीर हे सगळें मिक्स करून घेयात, म्हणजे सुंगटांक आमचे बरें मीठ बीन धोय बीन लागूंक जाय. तर हांगसर तुमी पळोवंक शकता आमी प्रॉपर असो मसालो बीन लावन घेतलो. तर आतां हांगसर न्हय एक 10-15 मिनटां बरी मॅरिनेट जावपाक दवरतली आमी सुंगटां. तुमकां जाय जाल्यार तुमी चड टायम सुद्दां दवरूं शकता. आमी 20 मिनटां बीन अशी दवरतली. तर पळोवंक शकता बरो मसालो लागलेलो आसा. सुंगटां आमची मॅरिनेट जाता म्हणसर न्हय आमी आतां तांदूळ फुगत घालून घेवया. तर शीत करच्या पयलीं न्हय एक 5 मिनटां अशें उदक घालून दवरात तांदूळ, म्हणजे मातशें बरें फुगतलें. ऑप्शनल आसा, तुमकां जाय जाल्यार तुमी अशें दवरात, नाल्यार ना सुद्दां दवरल्या जाता. आमी हांगसर मातशी 5 मिनटां दवरतली आनी तेज्या उपरांत शीत करून घेतली. तांदूळ न्हय फुगोवन रेडी आसा, तर आतां शीत करून घेवया. तर हांगसर न्हय सगळ्यांत पयलीं मसाल्याची पानां एड केली, खडे मसाले हांगसर एड करूंक जाय, तेज्या उपरांत तिखी एड केली. तेज्या उपरांत हांगसर न्हय आनी एक फूल अशें एड करता आमी, एग्जॅक्ट कितें तें नको हां. तेज्या मागीर लवंगां आनी मिरी. सो शीत करतना न्हय हे पयलीं घालूंक जाय, खडे मसाले सगळे हांगसर एड करूंक जाय, आनी तेज्या उपरांत तूप इल्लेशें एड करूंक जाय. तूप आमी हांगसर एड करता कारण न्हय आमचें शीत मागीर बरें जाता सुटसुटीत अशें. आनी तेज्या उपरांत हांगसर तांदूळ एड करूंक जाय. तर आमी शीत न्हय सेपरेट करून घेतली आनी मागीर लेयर लायतली.
गाईज आन्सर तुम्ही पाहू शकता. सगळे तांदूळ आम्ही आन्सर ॲड केले, ते बरे मिक्स करून घेऊन जाय. आणि खडे मसाले बी बरे दिसता आमचे. आणि आन्सर तुमकां जाय जाल्यार तुम्ही पुदिना बीन ॲड करू शकता. आम्ही पुदिना बीन आन्सर ॲड करूंक ना. आणि सपोज तर तुमकां तूप ॲड करपाचे ना जाल्यार तुम्ही आन्सर लिंबू घालू शकता. लिंबून सुद्धा तांदूळ तुमचे न्हय बरे सुडसुडीत असे जाता. सो पळोवू शकता आता न्हय प्रॉपर असे हे शीत जे आसा न्ही ते करून घेऊया. तांदूळ बरे आमचे शिजवून घेऊया. सो गाईज आन्सर तुम्ही पळोवू शकता शीत आमचे बरे शिजलेले असा. आणि ते आता न्हय आम्ही वाळून घेतली हे पाय बरे सुडसुडीत असे तांदूळ दिसता. आणि वाळ्या उपरांत ते आणिकूच सुडसुडीत असे जातले. सो वाळून घेतली आम्ही. शीत जे असले ना ते आम्ही बरे वाळून घेतले. आणि पळू शकता तुम्ही रेडी तसे झाले असा. शीत हंगसर रेडी असा. आता नाही कानो बीन असा तो आम्ही फ्राय करून घेऊया. हंगसर नाही आम्ही आता कानो फ्राय करून घेऊया कारण आमची सुंगटां बीन बरी मॅरिनेट झाली असा. तर हंगसर नाही आम्ही प्रॉपर तीन काने असे घेतले. तेथूतलं एक कानो हंगसर नाही ॲड करूंक जाय कारण हो कानो नाही बरो फ्राय करून घेऊंक जाय. मातसो करपोन घेऊंक जाय आणि असंच घालून दवरूंक जाय. मिक्स बीन करपाची गरज ना कारण हा बरो न्हय असं काळो असं जावंक जाय. सो असंच न्हय घालून हा 5 मिनटं असं दवरूंक जाय. सो मदीं मदीं चेक करपाक जाय. आमकां न्हय बिर्याणीचे असं घालपाक जाय बेश्टो. सो बॅड असंच आतां आमी दवरतली 5 मिनटां फ्राय जावपाक लागून. तर गाईज हांगसर तुम्ही पळोवू शकता कानो बीन आमचो रेडी असा. चडूय करपाक जायना असो भाजून घेऊंक जाय. पळोवू शकता तुम्ही तो आमकां न्हय बिर्याणीचेर असो घालपाक जाय. कानो हांगसर रेडी असा. सो आतां न्हय बिर्याणी करपाक घेऊया. तर गाईज आतां न्हय आमी कानो टमाट बीन असो शिजोवन घेतली सुंगटां बीन. तेका लागून हांगसर न्हय तेल ॲड केला. तर कानो फ्राय करपाक घेतलेले न्हय तेच तेल आमी हांगसर ॲड केला. तेच्या उपरांत मिरसांगो ॲड करूंक जाय. त्याच्या मागीर कानो ॲड करूंक जाय. हांगसर आम्ही 2 काने ॲड केले. प्रॉपर 2 असतात हे उभे चिरून घेतलेले. हे बरे तळसळून घेऊन जाय. आणि हांगसर ना आम्ही खडे मसाले ॲड करचे ना. तुमकां जाय जाल्यार तुम्ही करू शकता. आम्ही शिटानूच असे खडे मसाले घातलेले आहात. तुमकां जाय जाल्यार तुम्ही हांगसर सुद्धा ॲड करात. कानो तळसळून जाल्या उपरांत हांगसर टमाट ॲड करूंक जाय. ते बीन बरे तळसळून घेऊंक जाय. आणि हांगसरूच न्हय आतां आले लसूण पेस्ट ॲड करूंक जाय. इल्लीशी इल्लीशी हांगसर ॲड करा कारण ऑलरेडी आम्ही न्हय सुंगटांक लायिल्ली आसा. तेका लागून हांगसर इल्लीशी ॲड करूंक जाय. तेजे मागीर सगळें मिक्स करून घेवंक जाय बरें. आनी हें तळसळून जाल्या उपरांत न्हय हांगसर आमी सुंगटां ॲड करूंक जाय. जी बरी मॅरिनेट जाल्ली आहा ती सुंगटां हांगसर ॲड करूंक जाय. सो ही पळय सुंगटां आमची सगळीं हांगसर ॲड करूंक जाय. तर पळोवू शकता तुमी सगळीं सुंगटां हांगसर आमी ॲड केली. ही बरी मिक्स करून घेवंक जाय. तेज्या उपरांत न्हय इल्लेशें दोय ॲड करूंक जाय. इल्लेशें हांगसर ॲड करात, चड ॲड करूं नाकात कारण ऑलरेडी आमी ॲड केल्लें आसा सुंगटां. तेज्या मागीर आसलें तशें परत मिक्स करात. आनी मसाले ॲड करूंक जाय हांगसर आतां. तर हांगसर आतां मसाले ॲड करतले. बिर्याणी मसालो तुमच्या अंदाजान परत हांगसर तुमी ॲड करा. सुंगटांक आमी इल्लोसो लायिल्लो मसालो ॲड करून आसले तशें मिक्स करून इल्लेशें उदक घालून शिजोवन घेवंक जाय. तेज्या उपरांत इल्लेशें उदक ॲड करून सो सुंगटां जीं आसा न्हय ती आतां शिजत दवरतली. पळोवं शकता तुमी काय बरी दिसता सामकी यम्मी अशी. सही पळयात आतां प्रॉपर अशी ही शिजोवन घेवंक जाय. आनी तेज्या मागीर शीत बी हांगसर ॲड करूंक जाय. आतां चेक करया सुंगटां आमची शिजली की ना ती. तर ही पळय सुंगटां आमची शिजोवन हांगसर रेडी आसा. आतां फकत लेयर जे आसा न्हू शीताचें तें लावपाचें उरलां. सो तें लावन घेवया आमी. लेयर लावच्या पयलीं न्हय हितूंतलेंच इल्लें न्हय जी ग्रेवी आसा न्हय प्रॉन्स ग्रेवी ती काडून घेवंक जाय आमकां. सो ही पळय सो हांगसर न्हय थोडी ग्रेवी आमी काडून घेतली. आतां आमी लेयर लावपाक सुरवात करया. सगळ्यांत पयलीं फर्स्ट न्हय हांगसर आहा ग्रेवी. प्रॉन्स ग्रेवी आहा पळोवं शकता. तेज्या उपरांत न्हय हांगसर शीत घालपाक जाय.
सो अशें स्प्रेड करून न्हय शीत घालपाक जाय. सो पळोवंक शकता तुमी कशें कितें शीत घालपाक जाय तें. शीत आमी सगळें एड केलें, खडे मसाले बीन कांय बरें दिसता पळय पानां बीन. तेज्या उपरांत न्हय जो आमी कांदो फ्राय केल्लो न्हय तो हांगसर एड करूंक जाय. तुमकां जाय तितलो तुमी कांदो एड करा. तेज्या उपरांत न्हय आमी हांगसर एड करतली फूड कलर. ऑप्शनल आसा, तुमकां जाय जाल्यार तुमी एड करा. सपोज तुमचे कडेन केसर आसा जाल्यार केसर सुद्दां यूज करूंक शकता. आमचे कडेन केसर नासलो म्हण हांवें हांगसर फूड कलर घेतलो तो असो न्हय सायडीकसून असो घालपाक जाय. आनी तुमचे डिपेंड आहा तुमकां कसलो कलर जाय तो तुमी घेवं शकता. तर हांगसर न्हय दोन तरेचो कलर घालतले हांव. तुमकां जाय तो तुमी घालात. सो हांगसर आमचो कलर एड करून जालो फूड कलर. तेज्या उपरांत हांगसर एड करूंक जाय तूप. तूप बीन ऑप्शनल आसा, तुमकां जाय जाल्यार तुमी एड करा ऑर ना बी एड केल्यार जाता, कारण थोड्यांक तूप हें आवडना. सो अशें सायडीकसून न्हय तें घालपाक जाय. सो पळोवंक शकता फर्स्ट लेयर आसा तो कंप्लीट जाल्लो आसा. आतां सेकेंड लेयर लावया. सो सेकेंड लेयर लायतना ही जी ग्रेवी आमी काडलेली ती हांगसर एड करपाक जाय. आनी ती बरी स्प्रेड करून घेवंक जाय. आनी इतलो वास सुटला ना बरो. आनी प्रॉन्स पळोवंक शकता तुमी काय बरें दिसता ते. हे पळय हेज्याकून व्हडले सुद्दां प्रॉन्स तुमी घेवं शकता. सो ही ग्रेवी घातल्या उपरांत आसले तशें शीत घालपाक जाय. सो परत शिताचो लेयर लावपाक जाय. आनी शितूय आमचें बरें स्प्रेड करून घेवंक जाय. तर गायज तुमी पळोवंक शकता सेकेंड लेयर बी हांवें शिताचो लायलो. सो परत तीच स्टेप हांगसर यूज करूंक जाय, म्हणजे कांदो एड करूंक जाय. आनी सपोज कांदो जर तुमकां चड कुरकुरीत जाय जाल्यार तुमी चड कुरकुरीत करा. आमी हांगसर कांदो कमी एड केला, म्हणजे आमकां चड कांदो हांगसर लायक ना. पळोवंक शकता तुमी तेज्या उपरांत आसले तशें फूड कलर हांगसर एड करूंक जाय. फूड कलर एड केल्या उपरांत लास्टाक आसता तें तूप. अशें सायडीक एड करूंक जाय. आनी सगळ्यांत लास्ट उरता ती ओली कोथिंबीर. सपोज तुमचे कडेन पुदिना बीन आसा जाल्यार तुमी हांगसर एड करा, तुमकां लायक बी आसा जाल्यार. सो पळोवंक शकता म्हाजे लेयर सगळे कंप्लीट जाल्ले आसा. आतां परत 5-10 मिनटां अशें गॅसीर हें दवरून सोपोवंक शकता. सो गायज पळोवंक शकता लेयर आमचे काय बरें दिसता. आतां बिर्याणी न्हय आमची 1-5 मिनटां न्हय अशी बंद करून दवरूंक जाय. अशी 5 मिनटां दवरतली आमी, 5-10 मिनटां दवरूंक जाय. चड टायम दवरपाची गरज ना, कारण शीत आनी सुंगटां ऑलरेडी शिजलेलीं आसा. सो हे पळयत अशें 5 मिनटां दवरतली. पण न्हय आमी 10 मिनटां दवरलीं. आनी पळोवंक शकता तुमी बिर्याणी आमची रेडी आसा, प्रॉपर अशी शिजलेली आसा. सो चड टायम दवरपाची गरज पडना, कारण न्हय शीत आनी सुंगटां आमची ऑलरेडी शिजलेली आसता ताका लागून. तर बिर्याणी हांगसर रेडी आसा. आतां उरलें तें आमचें कुल्लें. सो कुल्ल्यांचें हुमण कशें कितें करता तें पळोवन घेवया. आनी तेज्या उपरांत बरी मस्त अशी थाळी रेडी करून घेवया. सो ही पळयात बिर्याणी आमची, मागीर तुमकां दाखयता प्लेट रेडी करतना. आतां आमी कुल्ल्यांचें हुमण पळोवन घेवया. आनी ताका लागून हांगसर हांवें कितें कितें साहित्य घेतलां तें दाखयता तुमकां. तर सगळ्यांत पयलीं हांगसर तुमी कुल्ले पळोवंक शकता, ऑलरेडी आमी निवळ करून घेतल्या. तेज्या उपरांत हांगसर सोय घेतलेली आहा प्रॉपर एका नाल्लाची. आनी नाल्लाचेरूय डिपेंड आसा कशी कितें सोय पडटा ती. तेज्या मागीर हांगसर ओली कोथिंबीर घेतला, कांदो घेतलेलो आसा बारीक चिरून, तेज्या मागीर मिरसांगो घेतल्या.
लसूण घेतलेली आहा आणि हंगसर हांवें आलें एड करूंक ना कारण नासलें म्हणून. सपोज तुमचे कडेन आसा जाल्यार तुमी आलें बी हांगसर इल्लेशें एड करा. तेज्या मागीर हांगसर न्हय उबो परत एक कांदो चिरून घेतलेलो आहा. तेज्या मागीर हांगसर आमी घेतला गरम मसालो 2 चमचे आनी इल्लीशी हळद. सो गायज तुम्ही पळोवं शकता हे आसा माझे साहित्य. तर सगळ्यांत पयलीं न्हय कुल्ल्यांक आमी मीठ लावन घेवया आनी सोय बीन आसा ती भाजून घेवया. तर गायज हांगसर न्हय आमी सोय भाजून घेवया. त्या लागून हांगसर सगळ्यांत पयलीं आमी तेल एड केला. तेज्या उपरांत कांदो. तर हांगसर न्हय आमी 2 कडेन असो कांदो घेतला. एक आसा तो कुल्ल्यांक लावपाक घेतला आनी दुसरो आसा तो भाजपाक घेतला. तर उबो जो चिरला न्हय तो आमी हांगसर भाजून घेतली आनी बारीक जो चिरला तो कुल्ल्यांक लायतली. तर हांगसर न्हय कांदो लसूण मिरसांगो एड केल्ले आसा आमी आनी ते बरें तळसळून घेवंक जाय. मातसो असो कलर येवंक जाय तांबडो असो. हांगसर न्हय ओली कोथंबीर एड करूंक जाय आनी ओली कोथंबीर न्हय तुमकां जाय तितली तुमी हांगसर एड करा तुमच्या अंदाजान. तेज्या मागीर हांगसर सोय एड करूंक जाय. सोय न्हय आमी प्रोपर अशी एका नाल्लाची घेतलेली आहा. तुमकां जाय तशी तुमी एड करा. तर ती बीन न्हय बरी भाजून घेवंक जाय. सोय भाजताना न्हय चडय अशी करपो नाकात. मध्यम अशी भाजून घेयात. सोय न्हय रेडी आसा. प्रोपर भाजून रेडी आसा ही. आतां भितर एड करया मसाले. तर हांगसर न्हय गरम मसालो आनी हळद एड करूंक जाय. मसालो बीन न्हय तुमच्या अंदाजान तुमी हांगसर एड करा. आमी 2 चमचे हांगसर एड केल्लो आसा घरगुती गरम मसालो. तेज्या उपरांत परत एकदां हें सगळें मिक्स करून घेवंक जाय. सोय रेडी आसा. सो आतां ती वांटून घेवया आमी. तर मिरसांग आमची रेडी जाता हांगसर आमी कुल्ल्यांक न्हय कांदो मीठ बीन लावन घेवया. कुल्ल्यांक न्हय हांगसर पयलीं आमी मीठ लावया. तर मीठ आमी आमच्या अंदाजान एड केला. तुमी तुमच्या अंदाजान एड करात जशें कुल्ले आसा तशें. तेज्या उपरांत बारीक कांदो हांगसर आमी एड केला एक. तेज्या मागीर हें सगळें न्हय बरें मिक्स करून घेवंक जाय. कांदो आनी मीठ हें अशें दवरूंक जाय. म्हणजे मीठ बीन आमच्या कुल्ल्यांक बरें लागतलें. चड टायम दवरपाची गरज ना. 5 मिनटां सुद्दां खूब जालीं. सो 5 मिनटां जाल्या उपरांत तुमकां दाखयता. तर गायज आमची मिरसांगूय रेडी आसा आनी कुल्ले जे आसा ते बरें मॅरिनेट जाल्ले आसा. ते आमी आतां शिजोवन घेवया म्हणजेच कुल्ले करून घेवया. तर सगळ्या कुल्ल्यांनी हांगसर आमी एड केले. तेज्या उपरांत इल्लीशी हांगसर मिरसांग एड करूंक जाय. आनी मिरसांग जी आसा न्हय ती बरी मिक्स करून घेवंक जाय म्हणजे सगळ्या कुल्ल्यांक आमच्या लागोवंक जाय. आनी आतां हांगसर न्हय उदक एड करपाची गरज ना. मिरसांग एड केल्यार अशीच दवरतली आमी आतां ती शिजत बंद करून आनी तेज्या उपरांत मागीर सगळी मिरसांग एड करूंक जाय. कुल्ल्यांक आमच्या बरो खतखतो येयल्लो आसा आनी घरभर असो वास सुटला. तर आतां भितर न्हय बाकीची सगळी मिरसांग आसा ती एड करया. तरी पळयात सगळी मिरसांग आमी हांगसर एड केली आनी सगळ्या न्हय बरें मिक्स करून घेया कुल्ले. तेज्या उपरांत हांगसर न्हय इल्लेशें उदक एड करा. चड उदक एड करूं नाका कारण कुल्ले जे आसा ते चडूय पातळ बरें लागना. मध्यम अशें बरें लागता. मिक्स करून घेतल्या उपरांत हांगसर मीठ एड करा. मीठ बी तुमच्या अंदाजान तुमी एड करा. आमी हांगसर आमच्या अंदाजान एड करता. तेज्या मागीर हांगसर न्हय सॉल एड करा आनी परत आसले तशें मिक्स करून खतखतो काडून दवरूंक जाय. आतां पळोवं शकता तुमी कुल्लेचो देंगो घास मारलो. काश्याक घास मारलो तेणी. तर आतां न्हय प्रोपर असो खतखतो काडून घेतली आनी तेज्या मागीर आमी हांगसर ओली कोथंबीर बी एड करतली. आमचो बरो खतखतो येयल्लो आसा. आतां भितर ओली कोथंबीर एड करया आनी भरपूर अशी ओली कोथंबीर एड करा म्हणजे आनीक टेस्ट येता मागीर कुल्ल्यांक. सो पळोवं शकता तुमी आनी न्हय वास सुटला सामको घरभर कुल्ल्यांचो हे पळय. आनी घरगुती मसालो आसल्या उपरांत आनीक टेस्टी जाता कुल्ले बीन म्हणजे कितेंय गरम मसाल्याचे करीत जाल्यार. तर पळोवं शकता तुमी हांगसर कुल्ले रेडी आसा हे पळय. तर मागीर न्हय तुमकां थाळी बी दाखयता आयज थाळयेन कितें आहा तें. सो बिरयानी आसा आनी कुल्ले आसा हे पळय. दोनूय एकदम टेस्टी टेस्टी. सो थाळी रेडी करून घेता आनी मागीर आमी टेस्ट करूनय दाखयतली तुमकां.
हंगसर कुल्ले बी आमचे रेडी आसा. ती पळयात आमची बिर्याणी पळोवंक शकता एकदम शीत कशें जालां तें आनी बरो असो कलर येयला. हे पळयात सो पळोवंक शकता तुमी बिर्याणी आमची कशी आसा ती. ती पळयात बरी एकदम न्हय टेस्टी अशी बिर्याणी जाल्या. आनी त्याच बरोबर आमी जो कलर यूज केल्लो तोय बीन बरो येयला. आनी शीत जें आसलें आमचें तांदूळ जे तेय बीन बरे शिजलेले आ पळोवंक शकता तुमी. सो आतां टेस्ट बी करून पळोवया. तर काय जाता न्हय थाळी रेडी करया. तर हांगसर हे पळयात लोणचें घातलां गोड, तेज्या मागीर बांगडे फ्राय आसा, कुल्ले आसा, सो पळयात कांदो आसा, तेज्या मागीर कड आसा. सो ही आसा आमची आयची थाळी. सो टेस्ट करता आनी सांगता तुमकां कशी जाल्या ती. पळयात आमची प्लेट काय बरी यम्मी अशी आसा. आनी पळयात बिर्याणी प्रॉन्स बी बरे आसा पळयात टेस्टी अशे सामके. आनी बरी जाल्या बिर्याणी, मुद्दाम तुमी ट्राय करा पळयात. आनी हांगसर आसा कुल्ले पळयात, तुमी बीन येत खावपाक. सो आतां टेस्ट करता हांव बिर्याणी. मम्मी विचारता कशी झाले गाणं. ही पॅड बेस्ट आहे, बेस्ट बेस्ट अँड फाय. तो पॅड कोण आसा तो कमेंट करून सांगा म्हाका. कशी झाली मम्मी? बरी आले. सो गायज करी पावरफूल झाल्या बिर्याणी, टेस्टी सामकी. कोण ऑर्डर बीन जाय जाल्यार सांगपाची. तुमकां ऑर्डर बीन जाय जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगा, ऑर्डर बीन घेता आमी. सो जेवता आनी मेळटा तुमकां, कारण न्हू पोटाक भूक लागल्या. आनी बिर्याणी बीन सगळी थाळी पळोवन न्हय रावंक जायना सामकें. सो जेवता आनी मागीर तुमकां मेळटा. आमच्या तुमी व्हिडियोनूच इन्जॉय करा बिर्याणी आमची, आमी हांगसर एन्जॉय करता. ही बॅड बिर्याणी खावपाक बिझी आसा सामकी. आनी कुल्ले, कुल्ले अजून हांवें टेस्ट करूंक ना बट बिर्याणी टेस्ट केली पवर. सो काय चला मागीर मेळटा तुमकां. सो गाय जेवली बीन आमी. आनी खरें सांगूंक ना जाल्यार एकदम टेस्टी अशी जाल्ली बिर्याणी आमची. मुद्दाम तुमी ट्राय करा आनी म्हाका कमेंट करून सांगा कशी आसली ती. इतली टेस्टी जाल्ली ना हांव तुमकां सांगूंक शकना. खरीच बरी जाल्ली. आनी शीत जें केल्लें न्हय तें खुबूच म्हणटा तशें अशें सुडसुडीत अशें जाल्लें आनी टेस्ट भरपूर बरी येतली. सो मुद्दाम ही रेसिपी ट्राय करा. परत सांगता हांव तुमकां, मुद्दाम म्हटल्यार मुद्दाम प्रॉन्स बिर्याणी ट्राय करा. आनी त्याच बरोबर ते कुल्ले जे आसले ना ते बीन खूब बरे जाले. आनी स्पेशली बिर्याणी तर खूबच बरी जाली, आमी भरपूर इन्जॉय केली. असो आमकां जेवपाक न्हय लेट जालो, तीन आतां साडे तीन कितें तरी जाल्ली आसा. लेट जालो असो आयज आमकां जेवण करपाकूय आनी जेवपाकूय खूब लेट जालो. खूब म्हटल्यार खूब लेट जालो. आनी जस्ट हांव बसलां आतां, मातसो वारो घेता. एरी गांगसर न्हय फॅन चालू आसा आनी नान सुद्दां कांय यूज ना. एक्चुली ना जेवच्या पयलीं हांव न्हावल्लें बट कांय यूज ना. आसली तशी गर्मी स्टार्ट जाता. आनी जेवल्या उपरांत आतां हांव न्हय आयस्क्रीम एन्जॉय करतलें. आयस्क्रीम घेवन बसला ही पळयात, कारण एकदम न्हय पोट म्हणटा तशें फूल जाल्या बिर्याणी खान. कितें सांगूं तुमकां, परत परत सांगून अशें दिसता की खूब टेस्टी जाल्ली. तुमी ट्राय करा. आनी आतां हांव न्हय आयस्क्रीम एन्जॉय करता. सो गायज चला तर ही रेसिपी ट्राय करा आनी म्हाका कमेंट करून सांगा कशी आसली ती. सो चला आयचो ब्लॉग हांगसरूच एंड करी. आय होप सो तुमकां आयचो ब्लॉग आवडलो आसतलो. आयची रेसिपी मुद्दाम स्पेशल अशी आवडली आसतली. सो दोनूय रेसिपी ट्राय करा. सो चला आयचो ब्लॉग हांगसरूच एंड करी. आय होप सो तुमकां आयचो ब्लॉग आवडलो आसतलो. ब्लॉग आवडलो आसता जाल्यार लायक शेअर सबस्क्रायब करूंक विसरूं नाका. परत एकदा मेळ्या एका नवीन व्हिडियोन. ते आमचो देव बरें करूं. बाय.